भुवने सकयल लागून उरली. मागीर कोण तरी पळयलें आसता ताका. मागीर पुलिसांक कॉल केलो. पुलिसांक आपोवन हाडून तें काडलें. थंय काडून मागीर ताका हॉस्पिटलांत व्हरोन एडमीट केलें. आनी अशी एक ही WRTचे हांगा खुबश्यो मिस्टेक आसात. रेलींग घाल म्हणल्यार घालना ते. जे जाग्यार लोक भोंवता पळय, लोक गाडयो कितें लोक भोंवता थंय रेलींग घाल म्हणलेलें. एक पयलीं भुरगीं पडोन गेल्यात, ताका लागून रेलींग घाल म्हणलें. आजून तेंगे रेलींग जावूं ना कॅनलाक. रेलींग ना म्हणटकीर खुबशे लोक पडटात. आनी ते शिवाय म्हाका दिसता वर्साक 7-8 तरी गोरू पडटात. गोरू सायडीच्यान चरता चरता कॅनलाक पडटात. बरे बरे जोता बैल, जोतां पडल्या, गाय पडल्या, खूब जाण पडटात. ताका लागून तें रेलींग मेन ह्या कॅनलाक. आनी व्हडलें कॅनल भितर पडल्यार वयर सरोंक जायना कोणाचें, मरपाचें भितर पडल्यार. असली ही परिस्थिती आसा सद्या. आता कोणी शिरवय टू बुगरुमड्डी हे कॅनलाक रेलींग म्हणजे आसोंक जाय. कारण हे सायडीच्यान लोक भोंवतात, गाडी वयतात. आता पहिले जे ॲक्सिडेंट जाले ते प्रमाणे समज गाडी फास्ट आसलेली जाल्यार जीव वचपाक शकता आसलो ड्रायव्हराचो. ती तितली फास्ट आसली दिसना. ती फास्ट आसल्यार फुल काबार जावपाची. आनी तेगे ती एअरबॅग आहा ती दोनूय फुटल्या. स्टेरिंगाचेय फुटला आनी सायडीचेय फुटला एअरबॅग. आनी तो तितून उदका आसल्या कारणान गाडी ताका कांय व्हडलोसो मार लागना. पूण गाडी जेन्ना धडकली, ह्या धडीच्यान त्या धडी बसली पळय तेन्ना ती डॅमेज जाला. पूण तितली स्पिडीन नासलो तो डॅमेज. नमस्कार. आम्ही केप्यां भितर आसा. आनी केप्यां भितर जर पळयत राती जवळ जवळ 3:45च्या दरम्यान जी काणकोणच्यान कार येताली, 4 व्हिलर येताली. आनी ती कार येता आसतना जो पॉपजॉन हायस्कूल आसा त्या हायस्कुला समोर जो मेन कॅनल जो आसा त्या मेन कॅनलाक ती पडली. आनीक जो ड्रायव्हर आसा ताकाय मोठी गंभीर जखम जाल्ली आसा. जेन्ना कार येताली तेन्ना तेणी धडक जी आसा ती सायडीच्या कट्ट्यार मारली आनी सरळ तो कॅनलाक पडलो. जेन्ना आवाज येयलो लोकांक तेन्ना लोक, शेजारी जे लोक आसा ते सगळे घरांतल्यान धांवत येयले. आनीक त्या ड्रायव्हराक वाचोवपाचो प्रयत्न केलो. ताका वाचयलो बीन आनी ताका भायरय बीन काडलो गाडयांतल्यान. आनी ताका नंतर हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव जे आसा थंय हलोवपा आयलो. जो कॅनल आसा तो मेन कॅनल आसा तो मेन रोडाच्या सायडीन आसा आनी क्रॉस जाल्लो आसा. बारीक बारीक पुलूय बी आसा. आनीक जो कठडो आसा सायडीन त्या कठड्याक धक्को लागल्यान ही दुर्घटना जाल्ली आसा. अशें म्हणटात की ड्रायव्हरालो खंय तरी दोळो लागलो. आनीक दोळे लागले नंतर 1 सेकंदाक हो एक्सिडेंट जालो अशें काही थंय प्रथमदर्शी ते धांवत गेले, जे वाचोवपाक धांवत गेले त्या लोकांचें मत आसा. जेन्ना 3:45 हो खंय तरी एक टायम आसता न्हिदेचो. आनी त्या न्हिदेच्या टायमार जेन्ना अशें एक्सिडेंट जाता, अशें एक्सिडेंट तुमकां वारंवार गोंयांत भितर पळोवपाक मेळटा. सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा. कारण सकाळ फुडें एक्सिडेंट जाता. आतां सुदैवान म्हणटा तसो ड्रायव्हर जो आसा तो वाचलेलो आसा. कॅनलाक उदक जें आसा तें उदक मोठ्या प्रमाणांत आसले कारणान देव बलवत्तर म्हणून तो जीव तेजो ड्रायव्हराचो वाचलेलो आसा अशें काही लोकांनी सांगलेलें आसा. इन गोवा उदय देयकर केपें.